like, subscribe and get notified. 2 days after he was arrested in Kerala, fugitive Suleiman Khan has released another video, now blaming AAP Goa President Amit Palekar for telling him to name the police and politicians. Earlier, in his first video, he had exposed how the police had escorted him to Hubli and how he was beaten in front of a politician. Goa Forward convener Vijay Sardesai said this is a drama enacted by the government, where he has been instructed to make another video and blame opposition politicians. सर, हांव सिद्दीकी खान. म्हाका क्रायम बेंचाचे पुलिशेन अरेस्ट केल्ले 12/11/2024 म्हाका हुबळी अरेस्ट केल्ले. तेजे उपरांत म्हाका क्रायम बेंचाचे लॉकअपान दवरलेले. मागीर हांवें अमित नायक म्हणून एक पुलीस कॉन्स्टेबला कडेन फ्रेंडशीप मारून घेतले. मागीर ते अमित नायका कडेन म्हयनोभर फ्रेंडशीप मारून घेतले. ताका हांवें सांगलें म्हाज्या नांवार खुबशे केसी आहा, लँड ग्रेबिंग, ते हे केसी खूब आसा आनी म्हाका मातसो बेल जावपाक कठीण. ताका लागून म्हाका मातसो हुबळी व्हरून पावय. मागीर तेणीन म्हाका 13/12/2024 तेणीन म्हाका आपले बायकीचेर बसून तेणीन म्हाका हुबळी व्हरून पावयले. मागीर ताका हांवें पयशे बिशे कांय दिवना, फटींगपण करून हांव थंयसून गेलो पळोवन हुबळीसून. मागीर हांवें 17/12/2024 अमित पालेकर एडवोकेटाक हांवें कॉल करून सांगलें, सर असो हांव क्रायम बेंचा लॉकअपासून पळोवन गेल्या. मागीर अमित पालेकर एडवोकेटान सांगलें म्हाका, मातसो तूं रुलींग पार्टीचे मिनिस्टर, MLA यांचे नांव घे, पुलीस ऑफिसराचें नांव घे आनी तूं म्हाका व्हिडिओ करून व्हॉट्सअप कर, हांव तुका फुल्ली हेल्प करता. हांवें ताका सांगलेलें हायकोर्टान रीट घालपाक. तर मागीर हेणीन म्हाका सगळे पॉलिटिशियन यांचे सगळे नांव घे म्हणून म्हाका फोर्स केले. मागीर हांवें सगळेचे नांव घेवन ताका 4-5 व्हिडिओ करून ताका हांवें व्हॉट्सअप केले. मागीर तेणीन ते 4-5 व्हिडिओ एक करून तेणीन एडिट करून फेक व्हिडिओ करून आनी म्हाजे व्हायरल केले. हांवें ताका व्हायरल करपाक सांगून हायकोर्टान रीट घालपाक सांगलेले. सिद्दीकीक भायर ताणें चॅकआउट केल्लो मरे, आनी चॅकआउट केलो आनी ताका परतो चॅक इन केलो. ताणें अरेस्ट कितें जालो, तो आतां क्रेडीट घेता. ताणें चॅकआउट जो केल्ले मनशाक अशी सॅक्शनां लायल्या जी बेलाच्या हाजेर दाखयता, जुइजान म्हणल्यार ऑल बेलेबल सेक्शन्स वेर पूट. सो ताणीच ताका सोडलो, मोदी प्रॉपर्टी बी खाल्या आसतल्यो आनी परतो ताका हाडलो. तातूंत व्हडलें अजाप कितें जालें, व्हडली नविदाद कितें. आनी ताजे कडच्यान व्हिडिओ काडून घेतले, तो इनवॉल्ड, आनी तुमकां ते घालून तुमी ते नवें वर्स गूड गव्हर्नन्स सेलिब्रेट करतले. तांकां गूड गव्हर्नन्स म्हणून क्रिसमस डायल्यूट करपाचो आसता सदांच, आनी तो करपाक येवन नवो एक तांणी एक्सक्यूज घेतिल्लो आहा. जेन्ना अमितांक भितर आपयलो आहा, वेन द इन्व्हेस्टिगेशन इज गोईंग ऑन, हो व्हिडिओ व्हायरल जाता. हेजे कितें कोटा, हेजे एकूच कोटा दॅट द एक्यूज इज इन टच विथ द गव्हर्मेंट, आनी गव्हर्मेंटाक तो इन टच आसून आज हो व्हिडिओ कोण ही नाटकां. जरी तरी अमिता व्हिडिओ मेळ्ळो, कोणे जाल्यार दिल्लो आनी तो विसल ब्लोअर म्हणून टॅकिंग आपयला, जाल्यार एज विसल ब्लोअर कोण, हाऊ दिस इज डायरेक्टली गेटिंग व्हायरल विथ द मिडिया. एक कोण धाडलो तेका आपोवपा नाकींग आतां. सो आज हेजे कळोन येता हो सरकार कित देखून करूं शकता तो. आज हो सरकाराक परिस्थिती असली जाल्या की तांकां आज असले व्हिडिओ. सो दॅट मीन्स दीस गाय इज इन टच विथ द गव्हर्मेंट, इज इन टच विथ द ब्युरोक्रेसी, इज इन टच विथ द पुलीस. नाजाल्यार हो कितकोन व्हिडिओ अशें करपाक शकता. आज प्रत्येक गोंयकाराक वाटें कितें जातलें, हे जे आज सारखे सगळे तुमी एग्री जातले. सो आज म्हाका सदां हे क्लियर जावपा जाय, हू इज दीस विसल ब्लोअर. हे कापोवपा जाय हिंगा आतां इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसतना, नाजाल्यार मुखार कितको वयतलें इन्व्हेस्टिगेशन. Vijay also said that bailable offences were put against Constable Amit Naik so that he has got bail. And the original say of the investigating officer, the offences for which the accused, Amit Naik, has been booked for by the investigating agency, even counting section 259B of BNS 2023, it appears to me that all the offences for which the accused is booked are bailable in nature. Sections bailable लायल्या ताका सोडपाक. He was the main guy to check out the accused. That accused has been met by a BJP MLA, not one, maybe many. Why they are not giving that CCTV? ताणें अशें केलें की 44 प्रॉपर्टीज उरल्या
त्यो सगळ्यो वांटे करून खावया म्हणून. हाजे पयलीं BJPच्या आमदारांनी ह्यो प्रॉपर्टीन डील केल्लें आहा आनी बेस्ट डिलींग कोण लँडान करता तो गोंय चलयता. ताका नांवूच आहा प्रॉपर्टी म्हणून. चॅक करा. Watch on Herald TV.